स्टुडंट्स वेलकम टू एक्सेल ट्युशन. भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड ह्या चॅनलान तुमकां माये मुगाचो येवकार. ह्या व्हिडिओन येता 5वेच्या ओवळा ह्या कोंकणी पाठ्यपुस्तकांतली पूरक वाचन ह्या सेक्शनांतली कविता दोळे ह्या कवितेचे ह्या व्हिडिओन वाचन करतली. भुरग्यांनो, जर तुमकां एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड हो चॅनल आनी तातूंत जे कंटेंट आवडले जाल्यार जरूर तुमच्या इश्टांक म्हणल्यार फ्रेंड्सांक शेअर करा आणि अशाच नव्या नव्या यूजफुल एड्युकेशनल इंटरेस्टिंग व्हिडिओ खातीर सबस्क्राईब करा एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड. आता ह्या कवितेचे वाचन करपाक सुरू करूया. कवितेचे नाव जावन आसा दोळे. धवे काळे दोग भाव जुळे, धवे काळे दोग भाव जुळे, मोन्यांनी सांगता सगळे मम्माले हे डोळे, मोन्यांनी सांगता सगळे मम्माले हे डोळे. राग आयल्या समजूचे पळोवन डोळे तामशे, राग आयल्या समजूचे पळोवन डोळे तामशे. दुबाव आयल्यार पळयतली घुवळावन डोळे तिरसे, दुबाव आयल्यार पळयतली घुवळावन डोळे तिरशे. अपुरबायेन जातात तिचे दोळे बारीक मोगान, अपुरबायेन जातात तिचे दोळे बारीक मोगान. तुस्त तोखणाय करतना दोळ्यात दिसता मोसाण, तुस्त तोखणाय करतना दोळ्यात दिसता मोसाण. दुख्खान भरल्यार काळीज जातात दोळे ओले, दुख्खान भरल्यार काळीज जातात दोळे ओले. हुस्को रगता दोळ्यांतल्यान करीत ओले पोले, हुस्को रगता दोळ्यांतल्यान करीत ओले पोले. नवरसांच्यो भाव भावना साठवून दोळ्या पावल्यो, नवरसांचो भाव भावना साठवून दोळ्या पावल्यो. मम्माले हे डोळे सांगतात मोन्यांनी खबऱ्यो सगळ्यो, मम्माले हे डोळे सांगतात मोन्यांनी खबरो सगळ्यो, मोन्यांनी खबरो सगळ्यो. ह्या कवितेची कवयित्री आसा रत्नमाला दिवकार. भुरग्यांनो, जर तुमकां एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड हो चॅनल आनी तातूंतचे कंटेंट आवडले जाल्यार जरूर तुमच्या फ्रेंड्सांक शेअर करा आणि अशा नव्या नव्या यूजफुल व्हिडिओ खातीर सबस्क्राईब करा एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड. आणि भुरग्यांनो, व्हिडिओ पुराय पळयल्या खातीर धन्यवाद. थँक्स फॉर वॉचिंग फूल व्हिडिओ.